नमस्कार. हांव समीर विश्वनाथ नाईक, गोवा विद्याप्रसारक मंडळाचें डॉक्टर दादावैद्य शिक्षण महाविद्यालय हांगासर सहयोगी प्राध्यापक म्हणून काम करता. एक भारत श्रेष्ठ भारत हाच्या प्रकल्पांतर्गत हो एक व्याख्यान जावन आसा. आज आमी सामाजीक बदलाचो अर्थ, संबंध आनी आयाम हो विशय पळयतले. ह्या विशयाची अध्ययन फलीत अशी आसतली. विद्यार्थी समाजीक बदलाची संकल्पना समजून घेवंक शकतले, समाजीक बदलाची खाशेलपणां समजून घेवंक शकतले, समाजीक बदलाचे वेगवेगळे आयाम समजून घेतले. अर्थात समाजीक बदल कसो घडटा, समाजीक बदलाचो अर्थ कितें, समाजीक बदलाचो आनी बाकी सगळ्या घटकांचो संबंध कसो आसता, तशेंच ह्या समाजीक बदलाचे वेगवेगळे आयाम असतात जाल्यार ते खंयचे हाजी जाणविकाय विद्यार्थ्यांक जातली. आमी आतां पळोवया समाजीक बदलाची संकल्पना. समाजीक बदल म्हळ्यार काळा प्रमाण समाजीक संरचना, संस्था आनी संस्कृतीक पद्दतींत जावपी म्हत्वाचे बदल. म्हळ्यार कितें, जशे काळा प्रमाण समाजांत वेगवेगळे बदल, समाजाची संरचने भितर जावपी बदल आमी अणभवतात. समाजांतल्यो वेगवेगळ्यो संस्था, समाजाची चलत आयिल्ली संस्कृती आनी त्या पद्दतींत वेगवेगळे जावपी बदल हांगासर आमकां अपेक्षीत आसता. ताचो परिणाम समाजांतल्या शिक्षण, अर्थवेवस्था, राजकारण, कुटुंब आनी तंत्रगिन्यान ह्या सगळ्यांचेर जाता. आमी जेन्ना समाजीक बदल म्हणटा तेन्ना खरेपणान समाजांतल्या सगळ्या घटकांचेर ताचो परिणाम आमकां दिसता. आमची अर्थवेवस्था, समाजाची शिक्षण वेवस्था, शिक्षण पद्दत, राजकारण, तशीच कुटुंब वेवस्था आनी अत्यंत म्हत्वाचो पावंडो म्हळ्यार तंत्रगिन्यान, हातूंतूय बरोच फरक पडटा तें आमी पळयता. समाजीक बदलान मुखार वर्गांत आनी समाजांतल्या समाजीक बदलाक आकार दिवपाक आनी ताका प्रतिसाद दिवपाक शिक्षकांची म्हत्वाची भुमिका आसता. समाजाचो बदल आनी शिक्षक हांचें एक अतूट अशें नातें आसा. शिक्षकाची बरीच म्हत्वाची भुमिका ह्या समाजीक बदला भितर आमी पळयतात. समाजीक बदलाचो अर्थ तो कितें आसतलो? समाजीक नेम, मुल्यां, संस्था आनी वागणूक हातूंत बदल वा रुपांतर अशी व्याख्या आमकां मेळटा. हो बदल सतत अपरिहार्य आनी बहुआयामी स्वरुपाचो आसता. देखीक शिक्षणीक धोरणांत बदल, डिजिटल शिकप ह्यो कांय ताज्यो देखी जावं येता. म्हणजे समाजीक बदल जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना बदल मुळात हो सतत जावपी आसता, एक प्रक्रिया आसता आनी तो अपरिहार्य आसता. अर्थात ताका आमी टाळपाक शकना. आनी ताचें स्वरूप कशें आसता तर बहुआयामी. ताका वेगवेगळे आयाम आसता आनी त्या बदलांत आमी ह्या वेगवेगळ्या आयामांक अणभवतात. तातूंत आमची समाजाची जी मुल्यां आसता, जे नेम आसता, संस्था आनी मनशाची वागणूक, समाजांतल्या लोकांची वागणूक हातूंत सगळे बदल आमी जाल्ले पळयतात. आनी अशे तरेची व्याख्या आमी समाजीक बदलाचो अर्थ ह्या खाला पळोवपाक शकता. समाजीक बदलाची खाशेलपणां आमी जाणून घेवया. ही समाजीक बदलाची खाशेलपणां पयली सुवातेर सार्वत्रीक म्हणजेच कितें, सगळ्या समाजा भितर बदल जाता. समाजीक बदल हो एका विशिश्ट समुदाया पुरतो किंवा तो थोड्याच भागा पुरतो, विशिश्ट प्रांता पुरतो असो मर्यादीत आसना. तो सगळ्या स्तरांचेर आनी सगळी कडेन जाल्लो आमी पळयता. सगळ्या समाजा भितर हो बदल जातना आमी पळयता. देखीक आमी जर पळयत की फाटली जर ह्या 500 वर्सां पयलींचो काळ, 200 वर्सां पयलींचो काळ, फाटले 100 वर्सां पयलींचो काळ, गोंय मुक्ती पयलींचो काळ, भारत स्वतंत्र जावच्या पयलींचो काळ आनी आतां ह्या इतक्या वर्सांच्या कालावधीचो जर आमी थोडोसो आढावो घेत जाल्यार आमकां समाजा भितर खूब प्रमाणांत बदल जाल्लो आमच्या लक्षांत येतलो. दुसरो मुद्दो आसा सतत चालू आशिल्ली प्रक्रिया. समाजाचें आनी एक खाशेलपण म्हळ्यार कशें की तो सतत आसता. तो एकाच वेळार एकदम अकस्मात असो जावपाक शकना. ही बदलपाची जी प्रक्रिया आसता ती चालूच आसता. ती सदांच चालू उरता. तातूंत हळू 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 सदांच बदल जायत गेल्लो आसता. फुडलो मुद्दो आसा बहुउद्देशीय. प्रगतीशील वा प्रतिगामी आसूं येता. समाजाचो बदल आमी जेन्ना अपेक्षा करता
तर तो प्रगतीशील आसूंक जायो, प्रतिगामी आसूं येता. फुडलो मुद्दो आसा वेगवेगळ्या घटकांचो परिणाम. आता हे वेगवेगळे घटक खंयचे? तंत्रगिन्यान, धोरणां आनी विचारसरणी हांचो प्रभाव. ह्या समाजीक बदलाचेर आमची जी देशाची आसत, राज्याची वेगवेगळी धोरणां आसत, नवीन येवपी तंत्रगिन्यान आसत, ह्या सगळ्या धोरणांचो, तंत्रगिन्यानाचो, तसोच जशी आमची विचार करपाची पद्दत बदलता, ह्या सगळ्यांचो प्रभाव आमच्या समाजाच्या बदलाचेर पडटना आमी पळयता. फुडलो मुद्दो आसा गती वेगवेगळी आसता. समाजीक बदल जो जाता, ह्या समाजीक बदलाची गती जी आसतली, आतां समाजीक बदल म्हणटा आसतना ही एकूच विशिश्ट अशी क्रिया आसना. समाजांतल्या सगळ्या थरांचेर आनी सगळ्या गजालींनी आमी ठरावीक अंतरालान बदल जातना पळयता. आतां हे बदल कशे आसता? त्या सगळ्या बदलांक एकाच मापान आमी मेजपाक शकना. त्यांची गती जी आसा ती वेगवेगळी आसूं येता. कांय बदल जे असतात ते नेटान जातात, म्हणजे एका चड गतीन जावं येता. ताज्यो देखी खंयच्यो? तर डिजिटल शिक्षण. समाजात जे बदल जाता आनी जे एखादले एकदम फास्ट प्रमाणात, म्हणजे एकदम चड गतीन जावं येता, ताजी एक देख म्हळ्यार डिजिटल शिक्षण आमच्यांनी म्हणूं येता. आतां म्हणजे जे आमी पारंपारीक शिक्षण, पारंपारीक वर्गांत पळयताले, जंय शिक्षक शिकयता आनी भुरगीं बसता आनी शिक्षकाच्या म्हणजे सामकारा बसून शिकतात, हे जालें पारंपारीक शिक्षण किंवा पारंपारीक शिकोवपाची पद्दत. पूण जेन्ना डिजिटल शिक्षणाचो जो आमी एक संबोध लक्षांत घेतले, जाल्यार एकामेका मुखार बसपाचो किंवा वर्गांत किंवा विशिश्ट स्थळा कडेन किंवा जागे कडेन, तशेंच विशिश्ट प्रदेशा कडेन मर्यादीत अशें ताचें स्वरूप उरना. तर हो बदल जो आसा डिजिटल शिक्षणाचो, तो एकदम फास्ट गतीन जाल्लो आमी पळोवपाक शकता. तशेंच समाजांतले आनीक बदल दुसरे आसूं येता, जे कांय ल्हवू ल्हवू बदल जावपी कांय देखी आसूं येता. आतां हांगासर एक आमी देख पळयता ती म्हणल्यार लैंगीक समानताय. आतां डिजिटल शिक्षण जें आमी पळयलें, ताका म्हणजे थंय सुद्दां म्हणजे जर आमी तुळा करीत जाल्यार तें सुद्दां एकदम खूब गतीन जाता अशें म्हणपाक मेळना. पूण जर ह्या दोनांय भितर डिजिटल शिक्षण आनी लैंगीक समानताय हे जर दोनी मुद्दे आमी पळयत, जाल्यार लैंगीक समानताय हो जो विशय आसा, हो जो बदल आसा, तो बदल जावपाक खूब काळ गेलो किंवा खूब काळ वचचो पडटा. आज ठरलें आनी फाल्यां जालें अशे तरेचो हो प्रकार जावपाक शकना, किंवा समजा ह्या 15 दिसां किंवा ह्या 6 म्हयन्यांत असो प्रकार हांगासर आमकां दिसना. कारण ह्यो पुर्वापार चलत आयिल्ल्यो ज्यो रुढी आसतल्यो, परंपरा आसतल्यो, म्हणजे दादलो आनी बायल हांचे भितरलो जो भेद आसतलो, तो एका 2 दिसांनी मिटपा सारको, किंवा तातूंत समानतायेची वागणूक आमी एकामेकाक दिवपाक शकतले, किंवा बायलांक आमी एकाच धर्तेचेर मानतले, किंवा ती समानतायेचो दर्जो तांकां दितले, अशे तरेचो जो प्रकार आसत, म्हणजे अशे तरेचो जो बदल आसा, म्हणजे ही एका तरेची क्रांतीच आसा. ती जातली जाल्यार ताका ह्या गतीची, म्हणजे हाची जी गती आसा, ह्या बदलाची जी गती आसा ती सामकी कमी आसता असो ताचो अर्थ. ही जाली समाजीक बदलाची खाशेलपणां. समाजीक बदलाचो समाजा कडेन कसो संबंद आसता? आतां जेन्ना आमी समाजीक बदल म्हणटा, जाल्यार समाज म्हणजे शेवटाक कोण? तर आमी तुमी सगळे समाजान रावपी लोक. आतां ह्या बदलाचो जो संबंद आसा समाजा कडेन, समाजीक बदलाचो संबंद, एक मुद्दो आमच्यांनी पळयता तो म्हटल्यार परस्पर आदार. समाज आनी समाजीक बदल हांचो परस्पर संबंद आसा. म्हणजे तो समाज कोण तरी वेगळो अशांतलो भाग ना. आमी समाजान रावपी सगळे मनीस, ह्या सगळ्यांचो मेळून समाज जाता. तांचो परस्पर संबंद आसा असो ताचो सादो अर्थ. शिक्षण वा तंत्रगिन्यान ह्या समाजाच्या एका आंगात जावपी बदलांचो अर्थवेवस्था आनी राजकारण ह्या सारक्या हेर मळार परिणाम जाता. ह्यो कांय देखी परत. समजा आमी एखाद्या समाजाच्या शिक्षण वेवस्थेत बरो बदल जाला आसत, आजच्या घडकेक आमी पळयता की विकसीत जाल्लें अशें तंत्रज्ञान आसत, जाल्यार ह्या तंत्रगिन्यानाचो, म्हणजे विकसीत तंत्रगिन्यानाचो उपेग म्हणजे ताचो वापर आनी ताचो परिणाम म्हणून त्या विशिश्ट प्रांताची म्हणुया, राज्याची म्हणुया, देशाची म्हणुया, अर्थवेवस्था आनी राजकारण ह्या सारक्या हेर मळांचेरूय सुद्दां परिणाम जावं येता. कारण जेन्ना आमचें शिक्षणाचें स्वरूप बदलतलें किंवा आमच्या तंत्रगिन्यानान विकास जातलो, जाल्यार स्वाभावीक रित्या राजकारण किंवा आमची देशाची अर्थवेवस्था ताका बरी गती मेळटली असो ताचो अर्थ. दुसरो मुद्दो
गतिशील स्वभाव आमी फाटल्या मुद्द्यान हो विशय पळयला. समाजीक बदल ही एक अपरिहार्य आणि चालू आशिल्ली प्रक्रिया असून तिचो परिणाम व्यक्ती आणि संस्थांचेर जाता. म्हणजे असो आसा हो बदल की तो एक खंय तरी वेगळो उरपाक शकना. आमी तिचो परिणाम जो आसा ह्या बदलाचो तो परिणाम व्यक्ती, समाजांत रावपी व्यक्ती, समाजांतल्यो संस्था ह्या सगळ्यांचेर जातना आमकां दिसता. प्रभावी घटक. आता ह्या समाजाच्या बदलांत प्रभाव घालपी ह्या समाजीक बदलाचेर प्रभाव घालपी प्रभावी अशे घटक खंयचे आसतले. हातूंत आमी 2 तरांचे बदल किंवा 2 तरांचे घटक पळोवपाक शकतात. एक म्हणल्यार अंतर्गत घटक. आता हो खंयचो अंतर्गत घटक तर संस्कृतीक बदल, लोकसंख्येची वाड ह्यो गजाली ज्यो आसा त्यो आमच्या समाजीक बदलाचें कारण ठरपाक शकता. आता हे जाले म्हणजे अंतर्गत घटक. समाजांतूच संस्कृती जी आसा जी समाजाक धरून आसता ते संस्कृतीत जर बदल घडत जाल्यार आमी ताचे परिणाम समाजाच्या बदलाचेर जातना आमी पळयता. लोकसंख्येची वाड आसत जाल्यार त्या लोकसंख्येचे वाडीचो सुद्धा परिणाम समाजात जाता. जे दोनी मुद्दे आमच्यांनी म्हणूं येता की ते अंतर्गत घटक जाले. आनी भायल्यो म्हळ्यार खंयच्यो तर संवसारीकरण, झुजां, हवामान बदल अश्यो शक्ती ताका चालना दिवपाक शकता. म्हणजे अंतर्गत बदल, अंतर्गत घटकूय ताका जबाबदार आसता आनी कांय भायल्यो शक्ती किंवा भायल्यो ज्यो गजाली आसत, शक्ती आसत जाचो परिणामूय बी आपल्या समाजाच्या बदलाचेर जातना आमी पळयता. जशें संवसारीकरण म्हळ्यार ग्लोबलायजेशन जाका आमी इंग्लीश भाशेंत म्हणटात. झुजां जशीं महाझुजां जालीं किंवा आतां समजा हालींसराक चलपी आमी वेगळ्या देशा भितरलीं झुजां पळयतात. रशिया आनी युक्रेन सारकीं झुजां आसत किंवा आनी अश्यो जायत्यो देखी आमच्यांनी घेवं येता. ह्या अशा सारक्या गजालींचो सुद्दां प्रभाव जो आसा तो समाज रचनेच्या आनी समाजाच्या बदलाक कारणीभूत ठरता. आनी अजून फुडलो मुद्दो आसा तो म्हळ्यार शिक्षणाची भुमिका. ह्या शिक्षणाची भुमिका, शिक्षण जें आसा तो सुद्दां समाज कशे तरेचो बदल तातूंतल्यान घडटा. शिक्षणाची भुमिका कितें समाजाच्या बदलांत. एक म्हळ्यार शिक्षण वृत्ती, गिन्यान आनी वागणुकीत बदल घडोवन हाडून समाजीक बदलाक उत्प्रेरक म्हणून काम करता. जेन्ना बरे तरेची शिक्षणाची सोय आमकां जाता त्या वेळार साहजिकूच समाजांत रावपी व्यक्तीची वृत्ती आसत ताज्या गिन्यानांत वाड जाता. त्याच पद्दतीन जेन्ना आमी वेगवेगळ्यो गजाली अभ्यासता तेन्ना त्या ज्ञानाची भर पडून आमची वागणुकीत आमच्या स्वभावा भितर बदल घडोवन हाडपाक आमी पावतात आनी हेच बदल समाजीक बदल घडोवपाक कारणीभूत ठरतात. समाजीक बदलाचे आयाम. आतां मेरेन आमी पळयलें समाजीक बदल हाचो अर्थ पळयलो. मागीर समाजीक बदल आमी आतां कसो घडटा तो पळयलो. आतां आमी पळोवया समाजीक बदलाचे आयाम. पयलो आयाम आसा तंत्रीक आयाम, दुसरो अर्थीक आयाम, राजकीय आयाम, संस्कृतीक आयाम, पर्यावरणीय आयाम आनी शिक्षणीक आयाम. पयलो आसा तंत्रीक आयाम. विज्ञान आनी तंत्रज्ञानांतल्या नवनिर्माणांक लागून जिणेच्यो पद्दती, संवाद आनी कामाचे संस्कृतायेंत बदल जाता. हें आमकां कोणी वेगळें सांगपाची गरज ना. जें तंत्रज्ञान आसात, ज्या पद्दतीची टॅक्नोलॉजी आसत त्या तंत्रज्ञानाक लागून आमचे जिणेंत आमी सुमारा भायले बदल अणभवतात. तातूंत नवे नवे बदल जाता, नवनिर्मिती जाता. नवनिर्माणांक लागून आमची जिणेची जी पद्दत आशिल्ली किंवा आमी संवाद सादपाची आमची पद्दत आसत, आमचें कामाचें स्वरूप आसत, ह्या सगळ्या गजालींचेर तंत्रगिन्यान खूब व्हडलो प्रभाव घालता. आमच्यांनी अश्यो कितल्योश्योच देखी घेवं येता. फुडें शिक्षणांत ई-लर्निंग, AI आनी ICT सारकिल्ल्यो नवकल्पना ह्यो कांय तंत्रीक आयामाच्यो कांय देखी आमच्यांनी पळोवं येता. आतां विज्ञान आनी तंत्रगिन्यानांतलें हें नवनिर्माण जें आसा तें आमच्या जिणेच्या पद्दतींत कसो बदल घडयता हें आनी म्हणजे आमच्या अशा खुबश्या देखींतल्यान सहज समजून घेवं येता. जर ह्या नवे नवे सोद जे लागल्या, नवनिर्माण जाल्लें आसत जाल्यार आमची पयलीं रावपाची पद्दत आनी आतांची आमची रावपाची पद्दत दिसपट्ट्या जिणेंतलोच जर आमी एखादलो मुद्दो घेवचो म्हटलो जाल्यार आमी पयलीं जी आमची प्रवासाची साधनां आसतालीं, सुरवेच्या काळाची जर आमी देख घेवची म्हणत जाल्यार बैलगाडी आसत, ताजे नंतर आसत आनी म्हणजे मोटरसायकल हो प्रकार हळू हळू. आतां आमी पळयता विमानां आसत.
आनी अशें म्हणजे ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा विमानाचो सोद लागच्या पयलीं अशी कल्पना आमच्यांनी करूं येताली काय की एका वरा भितर किंवा कांय खिणां भितर आमी एका शारांतल्यान दुसऱ्या शारांत वचपाक शकतात ना. तशेंच दर्या हें नवें नवें तंत्रगिन्यान जें विकसीत जाता तातूंतल्यान दर्या आमी जेन्ना पयलींच्या वर्गाचें स्वरूप पळोवया. आमी जेन्ना वर्गांत एक समजा आमच्यांनी 20-50 भुरग्यां कडेन उलोवं येतालें, पण समजा त्याच भुरग्याची संख्या जर 100 आसत 200 आसत किंवा अशा तरेच्या सभांनी आमकां उलोवचें पडटा आसत. आनी जर आतां आमी जर सादी देख जर आमचे कडेन मायक्रोफोन जाका आमी मायक म्हणटा, लावडस्पिकर हे म्हणजे जातूंतल्यान आमी आमचो आवाज दुसऱ्या मेरेन सहजतेन पावोवंक शकता. आमी जेन्ना ह्या मायका शिवाय जर उलयत जाल्यार 5, 10, 20, 25 लोकां मेरेन उलोवपाक शकतले, पावपाक शकतले. चडूच मोठ्यान आड्डून जर आमी उलयत जाल्यार दर्या एक 50-60 लोकां मेरेन पावत आमचो आवाज बरे भशेन. पूण आमच्यांनी ह्या तंत्रगिन्यानाच्या सहाय्यान मदतीन कितल्या हजारांनी लोकां मेरेन सुद्दां आमचो आवाज पावों येता. तशीच गजाल आमी दर्या शिक्षणाच्या बाबतींत एक वर्गांत एक खंयचो शिक्षक बरो शिकयता आसत, पुणून तो शिक्षक सगळ्या मुखार पयलींच्या काळांत पावतालो काय जर ही नवी साधन सुविधा जें तंत्रगिन्यान विकसीत जर आदी जावन आशिल्लें त्या काळार जर आमी अशी अपेक्षा करपाक पावतले आशिल्ले काय ना. जाल्यार एक बरो शिक्षक तरी त्या बऱ्या शिक्षकाच्यो मर्यादा आसताल्यो त्या ठरावीक प्रांतांत ठरावीक भागांत तो आपलें शिकोवपाचें काम करपाक शकतालो. पूण आजकाल ह्या नवीन तंत्रज्ञानाक लागून आमी TV सारक्या माध्यमांतल्यान म्हणुया जायते जे आतां ई-लर्निंगाची जी टॅक्नॉलॉजी तंत्रज्ञान विकसीत जाल्लें आसत, ICTचो विकास जाल्लो आसत, ताका लागून बऱ्यांतलो बरो शिक्षक जगाच्या खंयच्याय भागांत पावपाक शकता ह्या तंत्रगिन्यानाच्या माध्यमांतल्यान. ताणें स्वता थंय वचपाची गरज ना. हो जालो तंत्रीक आयाम ह्या गजाली विशींचो मुद्दो. आनी फुडें आमच्यांनी एक देख पळोवया ती म्हळ्यार कृत्रीम बुद्धीच्या उदयाक लागून उद्योग धंदे आनी शिक्षणाक नवो आकार मेळ्ळा. हो कृत्रीम बुद्धी अर्थात आमी ताका AI म्हणटा, आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स. तर तातूंतल्यान आमी पळयता सुमारा भायलो बदल सगळ्या म्हणजे क्षेत्रांनी पळयतात आमी. शिक्षणांत ताजो प्रचार प्रसार जातना आमी पळयता. एक नवो आयाम एक नवें डायमेन्शन जाका आमी म्हणटा तें आमच्यांनी हांगसर अनुभव येता. दुसरो आयाम आमी हांगसर पळोवया तो म्हळ्यार अर्थीक आयाम. अर्थीक वाड, उद्देगीकरण आनी जागतीकरण हाका लागून रोजगार पद्दतींत उत्पन्नाचें वांटप आनी वेपारांत बदल घडटात. अर्थीक वाड हो जो अर्थीक आयाम आसा तो म्हणजे समाजाची अर्थवेवस्था जशी जशी बदलता, समाजाची अर्थवेवस्था जशी विकसीत जाता तशी त्या समाजाची प्रगती जातना आमी पळयता. ताजो परिणाम म्हणून आमी समाजांतले जें तांची रावपाची पद्दत आसत, तांचें राहणीमान जाका आमी म्हणटा तें आसत, एकंदर बाकीच्यो सगळ्यो ज्यो सुविधा आसत ताज्या रावपाच्या स्तरांत बदल जाल्लो आमी पळयतात. हे जाले आर्थीक आयाम. जागतीकरणाक लागून किंवा आमी म्हणजे जाका ग्लोबलायझेशन म्हणटा ताका लागून रोजगार पद्दती, रोजगाराच्यो नव्यो नव्यो संदी तशेंच उत्पन्नाचें वांटप आनी वेपारांत बदल घडटा. जागतिकीकरण जालें जाल्यार आमकां सगळ्या जगभरांत जे आमी आमचो जो वेपार आसत तो पावोवपाक शकता. जगभरांतल्यान आमी कितें मागोवपाक शकतात ह्यो साद्यो देखी जाल्यो. आनी हातूंतल्यान आपलो एक ल्हानसो वेवसाय सुद्दां जर आसत जाल्यार हातूंतल्यान आमी सगळ्या म्हणजे खुबश्या लोकां मेरेन पावपाक शकता. जर आपलें कौशल्य आमी वेवस्थीत वापरत जाल्यार हातूंतल्यानूय समाजाच्या भितर एक मोठो बदल जातना आमी पळयता. बदलपी नोकरी, बाजारपेठ, कुशळटायेचेर आदारिल्लें शिक्षण ह्यो कांय गजाली आसा ज्यो आर्थीक आयामांत आस्पावतात. हांगसर आमचें आनी एक देख पळोवं येता ती म्हळ्यार शेतकी अर्थवेवस्थेंतल्यान उद्योगीक अर्थवेवस्थेंत स्थलांतर जाल्ल्यान शारीकरण जालें. शेतकी वेवसाय जो आसा, शेत करपाची पुर्विल्ली पद्दत, शेतकाम करपाची पुर्विल्ली पद्दत आनी आतां ज्यो शेताच्या कामाच्या निमतान आमी वेगवेगळ्या साधनांचो तंत्रज्ञानाचो वापर करून शेती करता, तशेंच उद्देगीक अर्थवेवस्थेंत स्थलांतर जाल्ले कारणान शारीकरण जालें. भारत देश जो आसा तो शेती प्रधान देश तरी आसतना ह्या शेतीच्या स्वरुपांत सुद्दां जायतो बदल आमी जातना पळयता. शारीकरणा कडेन आमचो चड कल आसा. आर्थीक आयामाचो हो एक समाज वेवस्थेचेर जाल्लो परिणाम आमी पळयतात. राजकीय आयाम
समाजाच्या बदलाचो अजून एक आयाम आसा तो म्हळ्यार राजकीय आयाम. राजकीय विचारसरणी, शासन आनी धोरणांचो समाजीक संरचनेचेर आनी हक्कांचेर परिणाम जाता. राजकीय विचारसरणी म्हळ्यार कितें? राजकीय विचारसरणी, शासन आनी धोरणांचो समाजीक संरचनेचेर आनी हक्कांचेर परिणाम कसो जाता आसत. समजा आमी राजकीय विचारसरणी म्हणटा आसतना जे राजकारणी आसत, आमच्या भारताचीच जर आमी देख घेवची जाली जाल्यार आमच्या भारतांत लोकशाय आसा. ह्या लोकशायेंत आमकां सगळ्यांक पुराय हक्क आसा आपले लोकप्रतिनिधी निवडपाचो. आतां अशा पद्दतीन जेन्ना आमी राजकीय नेते निवडून दिता, आपले लोकप्रतिनिधी निवडून दितात, जाल्यार त्या वेळार सुद्दां लोकशायच आसा. तरी आसतना त्या निवडून दिल्ल्या लोकप्रतिनिधींची जी विचारसरणी आसतली, तांची विचार करपाची कुवत आसत, तांची विचार करपाची पद्दत आसत, तांची एकंदर वैचारीक बसका आसत, ह्या गजालीचो सुद्दां परिणाम आमकां समाजाच्या बदलाचेर जातना पळोवपाक मेळटा. तांची जी दूरदृश्टी आसत, राजकारणी लोकांनी ज्या पद्दतीन आपल्या देशाचो, राज्याचो, समाजाचो विकास करपाच्या नदरेन ते ज्या पद्दतीची धोरणां ठरयतात, तशेंच भौसाचे जे हक्क आसत त्या हक्कांची काळजी घेवपाची, त्या हक्कांक पोसवण दिवपाची जबाबदारी राजकीय नेत्यांची आसता, राजकारण्यांची आसता. आतां हांगासर ह्या राजकीय विचारसरणीचो सुद्दां प्रभाव आमी समाज रचनेचेर जातना पळयतात. आतां दर्या आमी शासनांची धोरणां तर NEP 2020 ह्या सारकें समजा धोरण आसत, शिक्षणाचो हक्क म्हणजे जाका आमी RTE म्हणटा आसत, ह्या सारकिल्लीं सरकारी धोरणां ह्यो कांय देखी आमच्यांनी घेवं येता. तातूंतल्यान शिक्षण वेवस्थेंत बदल जाता, शिक्षणाचो जो दर्जो आसा, मागीर आतां शिक्षण हक्क जो आसा ताका लागून सगळ्या भुरग्यांक शिकपाक मेळटा. शिक्षणा पासून कोणूच भुरगो म्हणजे जायतीं कारणां आसत ताज्या पासून वंचीत उरचो ना हाची काळजी घेवपा खातीर हो RTE सारकिल्लो प्रकार अस्तित्वात आयलो. हे सगळे राजकीय विचारसरणीचे परिणाम. हो जालो राजकीय आयाम. देखीक आमच्यांनी म्हणूं येता वर्णभेद, जातीभेद ना जाल्ल्यान सामाजीक आनी कायदेशीर अशे खूब बदल जाले. म्हणजे आमी पयलींच्या काळार कशे पळयताले, वर्णभेद आसताले, जातीभेद आसताले आनी म्हणजे उच्चेले जातीचो किंवा निचेल्या जातीचो, मागीर गोरे काळे अशे तरेचो जो भेद आसतालो, त्या वेळावयली विचारसरणी आज तितल्या प्रमाणांत आमी पळयना. म्हणून हो सुद्दां एक समाजाच्या बदलाचेर एक परिणाम जातना आमी पळयता राजकीय आयामाच्या दृश्टिकोनांतल्यान. मुखार पळोवया संस्कृतीक आयाम. मुल्यां, समजुती, चालीरिती आनी परंपरेंतल्या बदलांक लागून समाजीक वागणूक आनी संवादांक आकार मेळटा. परंपरा, भास, कलेंत बदल ह्यो गजाली आमी संस्कृतीक आयामाच्या माध्यमांतल्यान पळयतात. आतां खंयच्याय समाजाची जी संस्कृती आसत त्या संस्कृती भितर जशे कालांतरान बदल जातना आमी पळयता. संस्कृती बाकीच्या संस्कृतींचो प्रभाव आमी एका संस्कृतीचेर जातना पळयता. त्याच बरोबर आमच्या समाजा भितर आशिल्ल्यो ज्यो समजुती आसता, रूढी आसता, चालीरिती आसता, ह्या चालीरिती भितर परंपरेंत चलत आयिल्ले जे प्रकार आसत, हळू हळू तातूंत बदल घडत आसता. वेगवेगळ्या संस्कृतींच्या मिश्रणाक लागून एखाद्या राज्याची, प्रांताची समाज रचना जी आसा ताजो प्रभाव आमी त्या समाजाचेर पडटना पळयता. संस्कृतींत बदल म्हणजे समाजाच्या म्हणजे हो एक संस्कृती हो सुद्दां एक समाजाचो आयाम आसता. त्या संस्कृती भितर जेन्ना वेगळ्या वेगळ्या संस्कृतींतले कांय घटक आस्पावतात, वेगवेगळ्या संस्कृतींचें मिश्रण आमी एखाद्या संस्कृतीन जातना पळयता जाल्यार तो सुद्दां समाजाक बदला कडेन व्हरपाचोच एक प्रकार जाता. आमच्यो परंपरा बदलता. भाशे भितर सुद्दां आमी ह्या कारणान बदल जाल्ले पळयता. भाशेंत विकास जाता, भाशेंत वेगवेगळ्या भाशांचो प्रभाव पळयता. समजा एखाद्या भागाचेर वेगवेगळ्या राजकारण्यांनी जर राज्य केल्लें आसत, ते राजकारणी आसत जाल्यार ते वेगवेगळ्या प्रांतांतल्यान आयिल्ले आसता. आपली भास, आपली संस्कृती ते घेवन आयिल्ले आसता. म्हणटकच त्या संस्कृतींत बदल जावप स्वाभावीक गजाल. भाशेंत जे राजकारणी, जे राज्यकर्ते आयिल्ले आसत जाल्यार त्या राज्यकर्त्यांची मूळ भाशा जी आसतली ती ह्या जंय ते आतां राज्य करता आसत त्या समाजांतल्या लोकांचेर त्या भाशेचो प्रभाव पडपाक शकता. कला प्रकार जो आसा, कलेच्या बाबतींत सुद्दां आमी
वेगवेगळ्या प्रभावांक लागून बदल घडटना आमी पळयता आनी होय बी एक संस्कृतीक आयाम आमच्यांनी लक्षांत घेवं येता. हांगासर आनी एक देख आमच्यांनी पळोवं येता तर ती खंयची लैंगीक समानताय हो विशय सामको कॉमन जाल्लो आसा. आज बायलां दादल्यांच्या खांद्याक खांदो लावन म्हणुया, दादल्यांच्या बरोबरीन किंवा आमच्यांनी अशें म्हणूं येता जायते कडेन आमी पळयता बायलो दादल्या परस बऱ्योच मुखार वतना आमी पळयता. सगळ्या स्तरांचेर सगळ्या विभागांनी बायलो दादल्या परस फुडें वतना आमी पळयता. म्हणटकच हाचो अर्थूच हो सुद्दां एक म्हत्वाचो असो समाजीक बदल जो संस्कृतीक आयामाच्या अंतर्गत मोडटा. पर्यावरणीय आयाम हो आमचो फुडलो आयाम आसा. म्हळ्यार कितें तर हवामानांतले बदल, सैमीक आपत्ती आनी संसाधनांची उणीव हांचो स्थलांतर भलायकी आनी संवसारीक धोरणांचेर परिणाम जाता. समाज बदला खातीर पर्यावरण सुद्दां कशे तरेन कारणीभूत ठरूं येता हाचो हो एक नमुनो. हालींच्या काळांत आमकां हें तापमान वाडटना आमी पळयता जें पयलीं नाशिल्लें. ताची कारणां खूब आसूं येता. आमी सुमारा भायलीं रानां झाडां पेडां मारलें आसूं येता, जें कॉन्क्रिटाचें जंगल आमी उबारलां आसत ताजें कारण जावं येता. आमच्या जी वाडटी वाहनांची संख्या आसत, पेट्रोल डिझलचो जो वापर सुमारा वेलो आमी करतात ताजें कारण आसूं येता. ती कारणां आसूं येता जाका लागून आमी हवामानांत जाल्ले बदल पळयता. आमी पळयता आमच्या भारत देशांत सुद्दां जायतीं राज्यां, दिल्ली सारकिल्लें राज्य जर आमी घेत जाल्यार थंयसरलें हवामान तितलें सुरक्षीत ना. सैमीक आपत्ती आनी संसाधनांची उणीव. सैमीक आपत्ती जशें आमी हालींच अनुभवलां तें म्हळ्यार कोवीड सारको प्रकार आसत जाल्यार आनीक बाकीच्यो महामारी आसत, भलायकेचेर ताचो परिणाम आमी पळयता आनी तातूंतल्यानूच समाजाची रचनेंतूय बदल जातना आमी पळयता. संसाधनाची उणीव म्हळ्यारूच ज्यो रिसोर्सीस खंयच्या समाजाच्या विकासा खातीर फावो तीं संसाधनां आसची पडटा. गरजेच्यो वस्तू जाय त्या प्रमाणांत प्रत्येक व्यक्तीक मेळपाची गरज आसता. पूण ताची जर उणीव आसत जाल्यार सुद्दां तो एक समाजाच्या बदलाक कारणीभूत असो मुद्दो ठरता. आतां टिकाऊ शिक्षण जाका आमी इंग्लिशींत सस्टेनेबल एड्युकेशन म्हणटा. हवामान बदला विशीं जागृताय ही गजाल आयज जावपाची गरज आसा. आतां देखीक नवीकरणीय उर्जा वा नूतनीकरणक्षम उर्जा उद्देग आनी अर्थवेवस्थेक नवो आकार दिता. नवीकरणीय उर्जा वा नूतनीकरणक्षम उर्जा म्हळ्यार कितें जाका इंग्लिशींत आमी म्हणटा रिन्युएबल एनर्जी. रिन्युएबल एनर्जी म्हळ्यारूच आमी कोंकणी भाशेंत ताका नवीकरणीय उर्जा म्हणूं येता वा नूतनीकरणक्षम उर्जा म्हणूं येता. ही जी उर्जा आसा ही उद्देग आनी अर्थवेवस्थेक नवो आकार दिता. आमी दर्या पारंपारीक उर्जा स्त्रोत जे आशिल्ले आनी आमचे कडेन मुबलक प्रमाणांत मेळपी जी सौर उर्जा आसत देखी खातीर उलयता त्या जर तशेंच जे आनीक नवीकरणीय उर्जेचे आनीक जे स्त्रोत आसत ताजो जर आमी चडांत चड वापर केलो आनी जे पेट्रोल सारको प्रकार आसत जाल्यार ह्यो गजाली कमी प्रमाणांत वापरून ह्यो रिन्युएबल रिसोर्सीस नूतनीकरणक्षम उर्जा ताजे स्त्रोत जर आमी चड वापरपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार त्यो गजाली आमच्या अर्थवेवस्थेक नवो आकार दिवपाक शकता. उद्योग धंद्याची बरी वाड जातना आमी पळोवपाक शकता. तर अशे तरेन पर्यावरणीय आयाम सुद्दां समाजाच्या बदलाक कारणीभूत ठरता अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. आनीक अत्यंत म्हत्वाचो असो जो आयाम आसा तो म्हळ्यार शिक्षणीक आयाम. समाज बदल आनी शिक्षण. शिक्षणीक आयाम कसो समाजीक बदलाक कारणीभूत ठरता. शिक्षणीक सुदारणा विमर्शीक विचार, जागृताय आनी नवनिर्माण हांकां पसवण दिवन समाजीक प्रगतींत योगदान दितात. शिक्षणीक सुदारणा विमर्शीक विचार म्हळ्यार कितें तर इंग्लीश भाशेंत आमी ताका क्रिटिकल थिंकींग म्हणटात. जागृताय समाजा भितर नवनिर्माण हांकां पसवण मेळटा ती म्हळ्यार शिक्षणांतल्यानूच. आनी ह्यो सगळ्यो गजाली जेन्ना जाता जेन्ना मनीस एखाद्या गजालीचेर सारासर विवेक बुद्धीचो उपेग करून जेन्ना आमी खंयचे गजालीचेर तोडगो काडपाचो म्हणटात जाल्यार तें आमच्या समाजाच्या प्रगती खातीर योगदान निखालसूच दितले. तशेंच जेन्ना आमी शिक्षणाचो प्रचार आनी प्रसार चड जातलो खंयच्याय देशांत खंयच्याय भागांत जाल्यार त्या समाजा भितर जागृताय जातली. बरें कितें वायट कितें हाची ताका चड वळख मेळटली. आनी त्याच पद्दतीन शिक्षणांतल्या सुदारणांक लागून शिक्षणान जेन्ना प्रगती करतलो खंयचो देश
खंयचें राज्य, जाल्यार ताका नवनिर्माण म्हळ्यारूच नवे नवे सोद लावपाक, नवी निर्मणी करपाक ताजो फायदो जातलो. हांगासर आमचे देख पळयता म्हळ्यार ती डिजिटल शिकपाची साधनां सुरू जाल्ल्यान पारंपारीक वर्गाची जी शिकोवपाची पद्दत आशिल्ली ती आतां अशें म्हणूं येता आमच्यांनी की काळा भायर जाल्या. पयलींच्या काळांत आमी शिक्षक म्हळ्यार ताजो म्हणजे आमी म्हणटाले की फळो हो एक शिक्षकाचो बरो इश्ट. बऱ्याचदा आमी आजकालच्या वर्गांनी पळयता हो फळो फक्त थंय नांवा पुरतो आसता. बऱ्याचदा तो फळो शिक्षक वापरतना दिसना. आतां हाचो अर्थ असो न्ही की शिक्षक जें बरोवपाचें काम तो फळ्याचेर करतालो तें काम तो करिना अशांतलो भाग ना. पूण जो ह्या डिजिटल शिक्षणाक लागून ह्या ICTच्या विकासाक किंवा क्रांतीक लागून तें जें पारंपारीक फळ्याचें स्वरूप आशिल्लें ताचें स्वरूप खूब बदल्लां. आमच्यांनी स्मार्ट बोर्ड आनी ह्या सारक्यो नव्यो नव्यो प्रगत अश्यो तंत्रगिन्यानाच्यो वस्तू आमी आमच्या वर्गांत हाडटात, पळयतात, उपकारायतात. म्हणटकच ह्या वर्गांतल्या परिस्थितींत बदल जावपाची ही एक देख. अशे तरेन शिक्षणीक आयाम सुद्दां समाजाच्या बदला खातीर व्हडलें योगदान दिता. ताचे फुडलो विशय म्हळ्यार समाजीक बदल आनी शिक्षण हाजो कसो संबंद आसूं येता हें आमी थोडें विस्तारान पळोवया. समाजीक बदल आनी शिक्षण हाचो संबंद कसो आसा हें आमी आतां थोडें विस्तारान पळोवया. शिक्षण हें समाजीक बदलाचें कारण आनी परिणाम अशे दोनूय प्रकार आसात. म्हणजेच कशें, जर शिक्षण आसत, आमी हाजे बद्दल कांय प्रमाणांत उलयल्या, जाल्यार त्या समाजाची प्रगती जातली हें सांगपाक आमकां आनी कोणा वेगळ्या ज्योतिशाची गरज ना. शिक्षण हें समाजाच्या बदलाचें कारणूय जावपाक शकता आनी शिक्षणाचो परिणाम म्हणून समाजांत बदल घडपाक शकता. म्हणजेच कारण आनी बदल हाजें मूळ जें आसा तें शिक्षणांतूच आसा. बदलांक अनुकूल जावपा खातीर शाळा वृत्ती, मूल्यां आनी कुशळटायेक आकार दिता. खंयच्या समाजा भितर जो बदल घडटा, बदल जाता, तो बदल खंयचोय समाज, खंयची वेवस्था सुखासुखी आपणावपाक राजी जायना. हें आमी पळयलां, हें आमी अनुभवता. पूण तें राजी जावप केन्ना सुखदिणें जावं येता, सहजतायेन जावं येता, जेन्ना तो समाज शिक्षीत जातलो. जाल्यार त्या शिक्षणांतल्यान त्या समाजाची जी ह्या बदलांक आपणावपाची जी वृत्ती आसा, त्या समाजाक आपणावपा खातीर जी अनुकूल अशी वृत्ती गरजेची आसता ती जावपाक पावता. आनी हांगासर सगळ्यांत म्हत्वाची गजाल, फुडलो मुद्दो जो आसा तो शिक्षक म्हळ्यार समाजीक परिवर्तनाचे एजंट म्हणून वावुरतात. शिक्षक ह्या शिक्षकाच्या भुजांचेर खूब व्हडली जबाबदारी आसता. आमी फुडें ताजेर थोडें आजून विस्तारान उलयतलेच. तर समाजाचें परिवर्तन हें जावपा खातीर शिक्षकाचें योगदान खूब म्हत्वाचें आसता. शिक्षक समाजाच्या योगदाना भितर, समाजाच्या परिवर्तना भितर बरें योगदान दिवपाक शकतात. आतां परत हांगासर आमची जी देख घेवपाची आसा ती कोविडाच्या बाबतींतलीच घेवं येता. कोविडाक जाप दितना डिजिटल लर्निंग म्हणजेच जेन्ना देशभरांत आनी पुराय संवसारभरांत कोविडाची धाम आयिल्ली, कोविडाक लागून सगळ्या संवसाराक नाका पुरो जाल्लीं, त्या वेळार शिक्षकांनी शिकोवप बंद केलें काय, आमची शिक्षण वेवस्था ठप्प जाली काय, थोड्या काळा खातीर ताचो त्रास सगळ्यांक जरूर जाणवलो. पूण त्याय परिस्थितीन शिक्षकान जैत मेळयलें. म्हणजे शिक्षणाची कांय दिसां खातीर शाळा, कांय म्हयन्यां खातीर शाळा, कॉलेजां बंद जाल्लीं. पण बंद जाल्लीं कशीं, तर प्रत्यक्ष शाळांनी शिक्षक येवप किंवा भुरगीं येवप वचप हो प्रकार बंद जाल्लो. पण शिकोवप किंवा भुरग्यांचें आनी शिक्षकांचें जें आदान प्रदान आसत तें बंद जालें ना. ताका आमकां डिजिटल लर्निंगाच्या माध्यमांतल्यान ही गजाल सुरळीतपणान चल्ली, ही ताची देख. समाजीक बदलांत शिक्षकांची भुमिका आमी फाटल्या कांय स्लायडींचेर शिक्षकाच्या भुमिके बद्दल थोडेशें उलयल्याच. आतां कांय विस्तारान ह्यो गजाली आमी पळोवया. शिक्षकाची पयली भुमिका हातूंतलो पयलो मुद्दो म्हळ्यार विमर्शीक विचार आनी अनुकूलतायेक चालना दिवप. विमर्शीक विचार म्हळ्यार कितें, तर जाका आमी क्रिटिकल थिंकींग म्हणटा. त्याच बरोबर समाजीक बदला खातीर जी अनुकूल अशी विचारसरणी जाय आसता, समाजांत घडपी जे बरे बदल आसतले ते बदल आपणावपा खातीर ज्या तरेची मानसीकतायेची गरज आसता त्या मानसीकतायेक वाडोवप, त्या मानसीकतायेक चालना दिवप हें शिक्षकाचें एक म्हत्वाचें काम आसता. म्हणजे शिक्षक
हो एक बरे तरेन ह्या गजालीचो म्हणजे समाजा खातीर कितें बरें कितें वायट हाजे बद्दलची नदर शिक्षका कडेन चड बरी आसूं येता आनी त्या गजाली खातीर शिक्षकूच समाजान कितें बरें आसा कितें आमच्यांनी टाळूं येता खंयच्या गजालींत आमी मुखार वचपाची गरज आसा हें शिक्षक लोकांक बरे पद्दतीन सांगपाक शकता. अर्थात लोकांक म्हणटा आसतना हांगासर जे शिकपी विद्यार्थी आसतले जे भुरगे आसतले कारण हे भुरगे किंवा हे विद्यार्थी म्हणल्यारूच फुडल्या आपल्या देशाचे भावी नागरीक आसता. तर त्या भुरग्यांक ह्या बदलांक अनुकूल अशी तांची मानसिकताय तयार करपाक शिक्षकाची जबाबदारी बरी व्हड आसता आनी थंय शिक्षक बरें काम करपाक शकता. फुडलो मुद्दो समावेशक आनी अभिनव शिकोवपाच्यो पद्दती चालीक रावप. ह्या बाबतींत शिक्षकाची आनी एक जबाबदारी आसता ती म्हळ्यार कशी तर समावेशक म्हळ्यार जाका आमी इंग्लिशीन इन्क्लुजीव म्हणटा सगळ्यांक घेवन वचपाची जी पद्दत आसा आनी अभिनव शिकोवपाची पद्दत. अभिनव म्हळ्यार आमी जायते फावट पळयता की शिक्षक शिकयता आसतना दर्या आमच्या शिकोवपाक तेंचपण म्हणजे जर आमी तेंच आनी एकाच पद्दतीन जर शिकयत रावले आमच्या उलोवपाक जर योग्य ते हावभाव जर आमकां हाडपाक कळना आसत किंवा शिकयतना जर आमी आमचें उलोवप जें आसतलें तें एकांगी स्वरुपाचें जाका आमी मोनोटोनस म्हणटा अशें करत जाल्यार भुरग्यांक आयकुपाक थोड्या वेळान ते बेजारतले कंटाळो येतलो वाज येतलो. म्हणटकच अभिनव शिकोवपाच्यो पद्दती तातूंतल्यान शिक्षकान जमता तितलो प्रयत्न करूं येता आनी म्हणजे शिक्षकाची जी शिकोवपाची पद्दत आसतली आज आपल्या शिकोवपाक आपणें कितें नवीन करूं येता आपलें शिकोवप भुरग्यांक चड बरे भशेन कशें कळटलें आनी तें चड बरें कशें लागतलें हाजो विचार शिक्षकान करूं येता आनी त्या नदरेन जर शिक्षकान प्रयत्न केलो जाल्यार ती एक बरी गजाल ठरतली. म्हणजे आपल्या शिकोवपाचे पद्दतींत नवे नवे प्रयोग करप नवे नवे देखी दिवप नव्या नव्या उपक्रमांची तातूंत भर घालप हें जर शिक्षकान केलें जाल्यार तो आपल्या कार्यांत अदीक यशस्वी ठरतलो. फुडलो मुद्दो वर्गांतल्या चर्चां वरवीं समाजीक प्रश्न सोडोवप हें काम शिक्षकाच्यान बरे भशेन करूं येता. म्हणजे समाजीक बदलांत शिक्षकाची ही आजून एक भुमिका आसता. दर्या संवसारांत समाजांत जायते तरेचे प्रश्न आमी मुखार आसतना पळयता. आतां ह्या प्रश्नांक सोडोवपा खातीर कोणी सोडोवपाचे तुमी आमी सगळ्यांनी सोडोवपाचे. आतां हे वर्गांतलो जो भुरगो आसता आमी वर्गांतलो भुरगो म्हणटा आसतना सगळ्या लेवलचे हायर एज्युकेशन जी आसतली उच्च माध्यमीक म्हणुया महाविद्यालय पातळी वयलें शिक्षण म्हणुया मागीर त्या पदव्युत्तर स्तरा वयलें शिक्षण म्हणुया ह्या सगळ्या स्तरा वयले म्हणजे जे भुरगे म्हणजे ल्हान भुरगे अशांतलो भाग ना. जर ते समाजांतले जे प्रश्न आसता हातूंत हे समाजांतले नागरीक जे महाविद्यालय आनी विद्यापीठ पातळी वयले जे भुरगे आसतले ते सुद्दां एक सुज्ञ नागरीक जाल्ले आसता. आतां वेगवेगळे समाजांतले चलपी जे प्रश्न आसता ते शिक्षक ह्या भुरग्यांच्या मार्फत भुरग्यां कडेन चर्चा करून त्या विशयाची उकल करून त्या विशयाचेर साधक बाधक चर्चा करून तातूंतल्यान कांय बरे गजालींची निर्मणी जावंक शकता. कांय जे समाजा मुखावेले जे कांय प्रश्न आसता जे बिकट अशे प्रश्न आसता कठीण प्रश्न आसता ते प्रश्न सुटावे करपा खातीर तातूंतल्यान कांय सोल्युशन्स मेळपाक शकतात. फुडें विद्यार्थ्यां मदीं समुदाय सहभाग आनी फुडारपणाक प्रोत्साहन दिवप ही गजाल सुद्दां करून शिक्षक समाजीक बदलांत आपली भुमिका प्रभावीपणान निभोवपाक शकता. समुदाय सहभाग म्हळ्यार कितें तर आपल्या जे गटां भितर तांचो सहभाग खंयसल्याय सांस्कृतीक कार्यावळीच्या रुपांत म्हणुया किंवा कसल्याय संघटनांच्या मार्फत म्हणुया कसल्याय कार्यक्रमांनी जंय संयोजनाची गरज आसता जंय एकठांय येवपाची गरज आसता भुरग्यांचें एकीकरण जावपाची संद आसता अशा सारक्या प्रकारांनी भुरग्यांक एकठांय हाडप आनी त्याच पद्दतीन भुरग्यांक फुडारपणा खातीर प्रोत्साहन दिवप म्हणजे भुरग्यां भितरल्यो ज्यो लिडरशीप क्वॉलिटी आसता त्या गजालींचो विकास करपाक सुद्दां शिक्षक त्याच तत्परतायेन किंवा त्याच प्रभावीपणान हें काम करपाक शकता. आनी हो सुद्दां एका अर्थान आमी समाजीक बदलाक शिक्षक ह्या नात्यान हातभार लावपाचो प्रकार जावं येता. आमी पळोवया विमर्शीक विचार आनी अनुकूलतायेक चालना दिवप ह्या मुद्द्याचे बद्दल उलोवया. शिक्षक लैंगीक समानताय पर्यावरण संवर्धन मनीस हक्क अर्थीक विसंगती अशा समाजीक प्रश्नांचेर गिन्यान दितात
हांगसर गिन्यान दितात अशें न म्हणटा आमच्यांनी अशेंय म्हणूं येता की ह्या सगळ्या म्हत्वाच्या विशयांचेर शिक्षक विद्यार्थ्यां भितर जागृताय हाडूंक शकता. लैंगीक समानताय आमी बरेच प्रमाणान पळयल्या उलयल्या. दादलो आनी बायलांचे भितर समान हक्क आसप, समान संदी आसप, तांकां समान दर्जो दिवप हो प्रकार आसत. पर्यावरणाचें संवर्धन आसत. आमच्या पर्यावरणाची जी बऱ्याचशा प्रमाणांत हानी जाता ताका आमी मनीसूच जापसालदार आसतात. आमी मनशांनीच आमच्या पर्यावरणाची राखण करपाक जायी, ह्या आमच्या धर्तरेची राखण करपाक जायी. हे संस्कार जे आसा ते शिक्षकूच भुरग्यांच्या मनाचेर बरे तरेन रुजोवपाक शकता. मनीस हक्क ताका आमी ह्युमन रायट्स म्हणटा, ह्या मनीस हक्कांचें बरे तरेन पालन जातलें, सगळ्यांक समान हक्क मेळटलो. आमी कोणाचो हक्क डावलपाक जायना. आमच्या हक्का बद्दल आमी जागरूक आसूंक जाय. त्याच परी बाकीच्यांच्या हक्कांचेरूय बी आमच्या कांय आडमोट्या धोरणांक लागून गदा येवची ना. बाकीच्यांकूय आमच्या चुकीच्या वागणुकीक लागून त्रास जावचो ना हाची जाणीव भुरग्यां भितर हाडून दिवपाचें काम सुद्दां शिक्षक बरे तरेन करपाक शकता. अर्थीक विसंगती अशे तरेचो एक प्रकार आसत. म्हणजे समाजा भितर खूब गरीब लोक आसत, खूब श्रीमंत लोक आसत, हाका आमी अर्थीक विसंगती म्हणटा. म्हणजे कांय लोकांक खातलो जेवतलो जाल्यार कांय ना, कांय लोकां कडेन कशें खावचें, कशें सोंपोवचें, पयसो कसो खर्च करचो अशे तरेचो प्रश्न पडटा. ह्यो जाल्यो विसंगती, ही आर्थीक विसंगतीची ही देख. अशा समाजीक प्रश्नांचेर शिक्षकांच्यांनी भुरग्यांक गिन्यान दिवं येता. शिक्षक भुरग्यांक जागरूक करपाक शकतात आनी त्या तरेन समाजाच्या बदलाक हें एक कारण ठरता. विद्यार्थ्यांक विमर्शीक विचार करपाक आनी समाजीक नेमाचेर प्रश्न करपाक प्रोत्साहन दितात. तांकां सुजाण नागरीक जावपाक मदत करतात. खंयच्याय मुद्द्याची साधक बाधक चर्चा करप हाका आमी म्हणटा विमर्शीक विचार करप. आनी सामाजीक नेमाचेर प्रश्न करपाक प्रोत्साहन दितात. ताका सुजाण नागरीक जावपाक मदत करतात. कितें बरें कितें वायट, आमी सुज्ञ जावंक जाय, सुजाण जावंक जाय, आमी सुशिक्षीत जावपाक जाय, आमी सुजाण जावपाक जाय हाचें भान सुद्दां शिक्षक भुरग्यांक हाडून दितात. आतां देखीक जागतीक आव्हानां विशीं जागृताय निर्माण करपा खातीर शाश्वत उदरगतीच्या ध्येया विशीं शिकोवप, जाका आमी ASDG म्हणटा. म्हणजे जगा मुखार व्हडलीं खुबशीं आव्हानां आसा. ग्लोबलायझेशनाच्या बाबतींत जर आमी विचार करीत, आमच्या संपूर्ण जगाच्या बाबतींत मुखार उबे आशिल्ले प्रश्न आमी जर पळयत जाल्यार आनी ग्लोबल वॉर्मिंग सारको प्रकार धरया, जीं महायुध्दां जाता, महायुध्दां जावपा सारके प्रसंग आतां बऱ्याच बाबतींत आमी पळयता, हीं सगळीं सुद्दां जागतीक आव्हानां. बेकारीची समस्या आसत आनी अश्यो जायत्यो समस्या आसतल्यो. ताजे बद्दल भुरग्यां भितर जागृताय हाडपाचें काम शिक्षक करपाक शकता. समावेशक आनी अभिनव शिकोवपाच्यो पद्दती चालीक लावप. शिक्षक विंगड फाटभूंय आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक समान संदी सुनिश्चित करतात, जाका लागून भेदभाव आनी पूर्वग्रह उणो जाता. आमी पळयतात आमच्या वर्गांत भुरगो वेगवेगळ्या फाटभूंय आशिल्लो वर्गांत आसूंक शकता. सगळ्या भुरग्यांची घरची परिस्थिती एक भशेची आसपाक शकना. तांची सांस्कृतीक फाटभूंय जी आसतली ती एक आसपाक शकना. जाल्यार आमी ह्यो गजाली लक्षांत धरपाच्यो आसता की ह्या भुरग्याक तो खंयच्याय थरांतल्यान येवपी आसूं, तो खंयच्याय जाती धर्माचो आसूं, वेगळी कसले तरेची फाटभूंय आसूं, ताका समान संदी आमी शिक्षक ह्या नात्यान सुनिश्चित करपाक जाय. ताका खंयच्याच पद्दतीचो भेदभाव आनी ताजे भितर संदीचो अभाव आसपाक फावना. म्हणजे जेन्ना आमी हें करतले तेन्नाच आमी समाजांत आसपी भेदभाव आनी जो पूर्वग्रह आसा तो उणो जावपाक मदत करतले असो ताजो अर्थ. ते समावेशक शिक्षणाक चालना दितात. वेगवेगळ्या क्षमता आनी सामाजीक आर्थीक फाटभूंय आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक आदार दिवपाक शकतात. म्हणजे सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाचें शिक्षण, ताका आमी समावेशक शिक्षण म्हणटा. हाजी देख म्हळ्यार उपेक्षीत समाजाक आदार दिवपा खातीर समावेशक वर्गांतले पद्दती चालीक लावप. आतां उपेक्षीत समाज ह्यो उपेक्षीत कोण, तर जांकां शिक्षणा पासून ते वंचीत उरले आसत. ताजी कारणां उपेक्षीत म्हळ्यार खूब आसूं येता. गरिबी हो एक प्रकार आसूं येता, जाती धर्म आसूं येता, किंवा तांचे ज्या भागांत ते रावता अशा सगळ्या लोकांक आमी उपेक्षीत समाजांतले लोक म्हणूंक शकता.
त्यांचे खातीर समावेशक वर्गांतली पद्दत चालीक लावप हें सुद्दां काम शिक्षक करूंक शकता. फुडलो मुद्दो जो आशिल्लो नैतीक मुल्यां रुजोवप. शिक्षक आदर्श म्हणून वावरतात. प्रामाणीकपण, सहानुभूती, जापसालदारकी अशीं मुल्यां दितात. आतां हें जेन्ना आमी करतले, विद्यार्थी जेन्ना शिक्षका कडेन पळयता तेन्ना शिक्षक ताजे खातीर सर्वे सर्वा आसता. शिक्षक हो ताचो आदर्श आसता आनी म्हणूनच शिक्षका भितर प्रामाणीकपण, सहानुभूती, दुसऱ्या बद्दल आपलेपण, जापसालदारकी हीं सगळीं मुल्यां शिक्षकाच्या कृतींतल्यानूच विद्यार्थ्यांक शिकची अशी अपेक्षा आसता आनी शिक्षक ती मुल्यां बरे भशेन भुरग्यां मेरेन पावोवपाक शकता. जबाबदारीची भावना जी आसा ती भुरग्यां भितर आवय बापाय उपरांत शिक्षकूच बरे तरेन रुजोवपाक शकता. वयल्यान आमच्यांनी अशें म्हणूं येता खंयचोय भुरगो आवय बापाय परसूय शिक्षकाचें आयकुपाक शकता, प्रभावी दिसता आनी ताजेर प्रभाव घालता. वैयक्तीक आनी वेवसायीक जिणेंत नैतीक निर्णय घेवपाक ते प्रोत्साहन दितात. वैयक्तीक आनी वेवसायीक जिणेंत नैतीक निर्णय घेवपाक ते प्रोत्साहन दितात म्हळ्यार कितें? तर आमचें जें वैयक्तीक जिवीत आसत तशेंच आमचें वेवसायीक जीण आसत ताजे भितर योग्य कितें, आमी कशे तरेन मुखार वचपाक जाय हाची सुद्दां जाणविकाय आमकां शिक्षक दिवपाक शकतात. देख घेवं येता ती म्हळ्यार जबाबदार शास्त्रीय प्रगतीचेर भर दिवपा खातीर विज्ञान वर्गांत जैवनितीचेर भासाभास करप. आमचें हांगासर अशें म्हणूं येता की जेन्ना दर्या खंयचें प्रगत शास्त्र, आदलें शास्त्र ह्या सगळ्या गजालींचें म्हत्व म्हणजे पयलींचें म्हणजे आदल्या काळा वयलें शिक्षण किंवा आतांच्या काळा वयलें प्रगत अशें शिक्षण ह्या दोगांयची सांगड घालूं येता. फुडलो मुद्दो नागरी जापसालदारकी आनी सहभागाक प्रोत्साहन दिवप. आदर्श नागरीक जातलो जाल्यार ह्या गजालींचें भान प्रत्येकाक आसपाची गरज आसता आनी हें आमी शिक्षक ह्या नात्यान बरे तरेन करपाक शकता. कायदे, शासन, लोकशाय प्रक्रिया हांचे विशीं शिकयतना शिक्षक नागरी कर्तव्याची भावना निर्माण करतात. समाजाची वेवस्था बरे भशेन खंयचो समाज वेवस्थीत चलचो, बरो चलचो म्हणून कायदे केल्ले आसता, शासन आसता, लोकशाय प्रक्रिया आसता. ह्या लोकशायेचे जायते नेम आमी पाळचे आसता. आमच्या कडेन आमी आदर्श नागरीक जावपाक जाय जाल्यार नागरीक कर्तव्यां जी आसा ती एक बरो आदर्श नागरीक म्हणून आमचे कडसून कश्यो अपेक्षा आसता त्या सगळ्या अपेक्षाची पुर्तताय करपाचें भान शिक्षक विद्यार्थ्यां मदीं हाडून दिवपाक शकता. तशेंच ते विद्यार्थ्यांक समाज सेवा आनी स्वयंसेवी कामांत वांटो घेवपाक प्रोत्साहन दितात. समाज सेवा आनी स्वयंसेवी कामां जेन्ना खंयच्याय समाजाक कसली आदार दिवपाची गरज निर्माण जाता, कसलें संकट येता, समाजांतले जायते अशे उपेक्षीत वर्ग आसूं येता, समाजांत जायते अशे घटक आसूं येता जांकां मदतीची गरज आसता, त्या वेळार भुरग्यांनी त्या उपेक्षीत घटकांक म्हणुया किंवा जाका गरज आसा अशा गरजू व्यक्तींक म्हणुया तांकां मदत करपा खातीर तांचे भितरली ती भावना वाडीक लावपाचें काम शिक्षक करपाक शकता. स्वयंसेवी कामां जीं आसतलीं जशें खंय स्वच्छता मोहीम आसत राबोवपाची आसत, खंय आनीक समजा वैजकी सेवेच्या बाबतींत कोणाकूय गरज लागता आसत, त्याच बरोबर आनीक कसल्याय समाजीक कार्यांत किंवा सांस्कृतीक कार्यांत किंवा खंयच्याय आमी पळयता की जाणट्यां खातीर वृद्धाश्रम आसत किंवा अशे तरेच्यो अनाथाश्रम आसत, ह्या सगळ्या संस्था खातीर वावुरपाक स्वयंसेवक जाय आसता. ह्या कामांनी बी आमी एक बरो नागरीक, ह्या समाजांतलो एक आदर्श नागरीक म्हणून आमी फुड्यान सरपाचें भान आमकां शिक्षक हाडून दिवपाक शकता. हांगासर कांय आमी देखी पळयल्या नितळसाण मोहीम, झाडां लावप, जागृताय मोहीम सारकिल्ले उपक्रम घडोवन हाडपाचें काम आमच्यांनी करूं येता. ह्यो कांय ताज्यो देखी जावं येता. समाजीक रुपांतरा खातीर तंत्रज्ञान आपणावप. शिक्षणीक अंतर भरपाक आनी शिकप सुलभ करपाक शिक्षक डिजिटल साधनां एकठांय करतात. ऑनलायन प्लॅटफॉर्म, उक्ती शिक्षणीक साधनां जाका आमी OERs म्हणटात आनी आभासी वर्गा भायर गिन्यान पातळोवपाक मदत करतात. शिक्षणीक अंतर भरपाक म्हणजेच कितें तर शिक्षणा भितर जे आमी जी एक दरी पळयता सगळ्या लोकांक म्हणजे जाका आमी युनिवर्सलायझेशन ऑफ एड्युकेशन म्हणटा आसत, म्हणजे सगळ्या समाजाक शिक्षण मेळपाची जी सुविधा जंय कांय प्रमाणांत आमकां पळोवपाक मेळना, कांय उणिवा आमकां दिसता,
जाल्यार त्यो उणिवो भरून काडपा खातीर शिक्षक म्हणून डिजिटल साधनां एकठांय करपाक शकता. डिजिटल शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान हें गॅप जें आसा, हें जें अंतर आसा तें भरपाचो एक बरो प्रयत्न करूं येता. ताका लागून जायते ऑनलायन प्लॅटफॉर्म्स आसत, उक्ती शिक्षणीक साधनां म्हणजे आमच्यांनी देखी घेवं येता जाल्यार दर्या आमी जो आमचो यूट्यूब सारकिल्लीं साधनां आसतलीं किंवा आनीक अशीं जायतीं साधनां आसतलीं त्याच्या मार्फत आमच्यांनी शिक्षण आनी समाजाचो विकास करूं येता. आभासी वर्ग म्हणजेच कितें, वर्गा भायलें गिन्यान किंवा आपल्या विशिश्ट जे चाकोरींतले जे वर्ग आसता त्या वर्गा भायर हें गिन्यान पातळोवपाक मदत करता. आभासी वर्ग म्हळ्यार वर्च्युअल क्लासरूम्स. आतां देखीक पयसुल्ल्या वाठारांतल्या विद्यार्थ्यां मेरेन पावपा खातीर AI सारकिल्ले शिकपाचे मंच वापरप. हाजे बद्दल आमी पयलीं चर्चा केल्ली आसा. आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स हाचो वापर करून आमी पयसुल्ल्या वाठारांतल्या विद्यार्थ्यां मेरेन पावपाक शकता किंवा ICTचो उपयोग आमचे थंय करूं येता. पारंपारीक आनी आधुनीक गिन्यान जोडप. शिक्षकाचें फुडलें काम कितें तर पारंपारीक बुद्धी आधुनीक शास्त्रीय प्रगती कडेन जोडपाक शिक्षक विद्यार्थ्यांक मदत करतात. ते संस्कृतीक जागृताय आनी विविधतायेचो आदर वाडयतात. देखीक अर्विल्ल्या वैजकी प्रगती वांगडाच पारंपारीक वैजकी शिकोवप. आतां कशें आसता की समाजाचो जो विकास जाता तो विकास आमी समाजात जी नवी नवी तंत्रज्ञान किंवा नवी नवी साधनां किंवा नवनिर्मिती जाता ह्या सगळ्या साधनांच्या मदतीन आमी समाजाचो विकास सादतात. पण त्याच बरोबर शिक्षक पारंपारीक आनी आधुनीक गिन्यानाची सांगड घालपाचें काम करपाची जबाबदारी शिक्षकाची आसता. आदलें आसा तें सगळें भायर उडोवपाचें अशांतलो भाग ना. आमच्या आदल्या गजालींनी सुद्दां ज्यो पारंपारीक गजाली आसात त्यो सगळ्यो वायट आसपाची गरज ना. तातूंतलें बरें कितें आसा तें घेवपाचें आनी जें नवीन आसा तें आपणावपाचें. नवीन आनी जें बरें आसा तें घेवपाचें. ह्या दोगांय भितर सांगड घालपाचें काम शिक्षक करपाक शकता. हांगासर मुद्दाम देख दिल्या ती म्हळ्यार अर्विल्ल्या वैजकी प्रगती वांगडाच पारंपारीक वैजकी शिकोवप. मॅडिकल सायन्स जें जितलें तरेचें विकसीत जाल्लें आसा तो प्रकार आदीं नाशिल्लो. वैज जाका आमी वैद्य म्हणटा ह्या वैद्य किंवा गांवठी वखदां दिवप किंवा हो प्रकार पयलीं पासून चलत आयला. तो सगळो तशाक तसो भायर उडोवचो आनी आतां फक्त नवें स्विकार करचें अशे तरेची गरज ना. आदल्या वैजकी शास्त्राचोय बीन उपयोग आमी आजच्या काळांत सुद्दां बरे भशेन करपाक शकता आनी ह्या दोगांयची सांगड घालत जाल्यार म्हणजे एक सुवर्ण मध्य आमी सादपाक शकता असो ताजो अर्थ. जें काम शिक्षक बरे तरेन करपाक शकता. समाजीक बदलाक अनुकूल जावपाक आव्हानां. ह्या बदलांक अनुकूल जावपा खातीर खंयचीं आव्हानां येवपाक शकता. बदलाक प्रतिकार. खंयचोय नवो प्रकार जेन्ना आमी करपाक पळयता तेन्ना आडमेळी हो प्रकार आसाच. ताका प्रतिकार करपी कांय लोक समाजांतले कांय घटक मुखार येताच. तर सांस्कृतीक आनी पारंपारीक आडमेळी संस्कृतीच्या निमतांत पारंपारीक कारणां थंय मुखार येवपाक शकता जी बदलाक स्विकारपाक सहजासहजी तयार आसना. हें एक बदला खातीरचें आव्हान जावपाक शकता. तंत्रीक विभाजन. डिजिटल साधनांचो प्रवेश हें सुद्दां एक आव्हान आसता. आमी जेन्ना नवी टॅक्नॉलॉजी नवें तंत्रज्ञान स्विकारपाचो प्रयत्न करता किंवा आमी जेन्ना देखीक समजा सगळ्या शिक्षकांनी अमूक अमूक पद्दतीची ICTचो वापर करून शिकोवचें अशें जर आमी एखादलो आदेश शिक्षण खात्यान काडलो जाल्यार तें सुद्दां सहजतायेन जायना. ताका सुद्दां खंय तरी एक शिकपाचो एक भंय उरता. सो तो हो एक आव्हान अशा तरेचो विशय आमच्यांनी म्हणूं येता. धोरणाची अंमलबजावणी. धोरण आनी वेव्हार हाचे मदीं अंतर हो आनीक एक आव्हानाचो प्रकार. शासन धोरणां जाहीर करता. आतां आमी NEP 2020चें उदाहरण घेवं येता, देख घेवं येता. तें प्रत्यक्षांत हाडपाक ताचे खातीर खूब मेहनत घेवपाची गरज आसता. ताचे खातीर खूब अभ्यास करपाची गरज आसता आनी तें सहजासहजी लागू जावपाक शकना. थंय सुद्दां आमकां एक म्हणजे हें सुद्दां एक प्रकारचें आव्हानूच आसता. म्हणजे सहजासहजी आमी नव्या बदलांक स्विकारपाक पळयनात हें आव्हान आसता. शिक्षक प्रशिक्षण होय एक आव्हानाचो विशय. सतत वेवसायीक उदरगतीची गरज. जेन्ना आमी नवी गजाल हाडटले जाल्यार परत हांगासर कशें आव्हान जाता आनी चॅलेंज खंयची येता तर शिक्षकाक प्रशिक्षीत करचो पडटा. अमूक अमूक गजाल करपाक जायी जाल्यार ती करपा खातीर शिक्षक सक्षम आसा काय ना ताका सक्षम करपाची गरज आसता आनी हें एक तितलें सोंपें काम आसना. म्हणून हाकाय बी आमी एक आव्हानूच समजुपाक शकतात. निश्कर्श आनी भासाभास. समाजीक बदल गतीशील बहुआयामी आनी अपरिहार्य आसता जे आमी टाळपाक शकना.
पुरोगामी समाजाक आकार दिवपाक शिक्षणाची म्हत्वाची भूमिका आसता. ह्या समाजीक बदलांक आकार दिवपाचें काम अर्थातूच शिक्षणाचें आसता. शिक्षकांनी अनुकूल, अभिनव आनी सक्रीय आसूंक जाय. म्हणजेच शिक्षक जे आसता ते हांगासर एक म्हत्वाची भूमिका निभयतना आमी पळयतात. तांणी अनुकूल आसपाक जाय, हे बदल तांकां मान्य आसूंक जाय आनी ते बदल समाजा मुखार हाडपा खातीर ते सक्रीय आसपाक जाय. भासाभास समाजीक बदलाक शिक्षक प्रभावीपणान प्रतिसाद दिवंक शकतात. ह्या बदलांचे जे समाजाक बरे ते बदल शिक्षक समाजा मुखार बरे भशेन व्हरपाक शकता. तर आजच्या ह्या सादरीकरणा खातीर म्हजे हे संदर्भ आशिल्ले. देव बरें करूं. धन्यवाद.